आज आमी आसा वैड्या ह्या जंक्शनाचेर। तो रोड सावड्डेच्यान मोल्या वयता आनी एक रोड हांगा जंक्शन आसा जे एक रोड काल्या वयता। हांगा तुमी पळोवपाक शकता हांगा एक असो एक्सिडेंट जाल्लो आसा की जी एक पोस्टाची गाडी आसा ती कुयेच्यान सावड्डे वचपा येताली आनी एक अर्टिगा ती सावड्डेच्यान कुळ्या वचपा वयताली। आनी हेंच्या मदीं जेन्ना अर्टिगाचो जो ड्रायव्हर आसा ताका विचारलें तेन्ना ताणें सांगलें की फुडल्यान जी पोस्टाची गाडी येताली ती ब्रेकार घुंवली आनी हिचेर येवन बसली आनी ती तशीच डायरेक्ट गाडी भायर गेल्ली आसा। आनी तुमी पळोवपाक शकता ही जी गाडी आसा MH04 AM 0352 हिचे आमी यम परिवहन एपार जेन्ना मारून चेक केले तेन्ना त्या गाडयेक फिटनेस ऑलरेडी 8 फेब्रुवारी 2025 काबार जाल्ल्याचें दिसून येता। आनी तिचो जो टॅक्स जो आसा जो गव्हर्मेंटाक टॅक्स भरपाचो आसता तो ऑलरेडी 2023 सोंपलेलो यम परिवहन एपाचेर दिसून येता। आनी हांगा पुलिसांनी पंचनामा करून पुलिसांनी दोन्ही गाडयो हाडून पुलीस स्टेशनार दवरा म्हणून सांगल्या। आनी जेन्ना ही MH गाडी जेन्ना हांगा पळोवन एक पयरूच जेन्ना असेंब्लीन एक प्रश्न येयलो जी की महाराष्ट्रातले जे पोस्टमॅन आसा ते 3.5 लाख रुपया दिवन हांगा गोंयान जॉब घेतला आनी तशेंच पळोवपाक गेल्यार हिवूय गाडी महाराष्ट्राची आसा आनी ही जी फूल अशी जी पळोवपाक गेल्यार ही जी लॉबी जी आसा ही हांगा ही गाडी पळोवपाक गेल्यार इल्लिगली चलता कशी दिसता। कित्याक जेन्ना पोस्ट जो कोणी जेन्ना गाडी जेन्ना हायर करता कितें करता तेन्ना त्या गाडयेचे फिटनेस पळोवप गरजेचें आसता। कित्याक आयज जेन्ना सामान्य नागरीक जेन्ना रस्त्यार आपली गाडी घेवन वयता जेन्ना तेजे पेपर डॉक्युमेंट जेन्ना वॅलीड ना तेन्ना ताका चलन दिल्लो गेल्लो वयता जाल्यार हे सरकारी कर्मचाऱ्यांक सरकारी कामांक जेन्ना गाडयो चलता तांकांच कित्याक आयज फिटनेस ना हे ना हो प्रश्न हांगा मोठो निर्माण जाल्लो आसा। आनी जेन्ना हे तुमी जंक्शन पळयता ह्या जंक्शनार एक स्पीड ब्रेकर ना रमलर स्ट्रिप्स ना तेका लागून हांगा जो जंक्शन आसा तेका लागून हांगा खूब एक्सिडेंट जावपाची धोका आसता आनी हांगा काल एक बारीकसो रातीय एक्सिडेंट जाल्लो अशें आमकां दिसून येयल्लें आसा। प्रायम TV खातीर वैड्याच्यान दामोदर शिरोडकर। Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.